बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. सोमया जेजू ख्रिस्ताची कृपा देवा सोमो आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सोबे आसो. सोम्याच्या पुनर्जीवनपणाच्या ह्या बागी दिसा एका कुटुंबास्पिरितान येवकारिस्ताचें बलिदान भेटोवंक ह्या देव मंदिरांत आमी संगता जमल्या. आयची देवस्तुती आमी हेरांतय उदार जावच्याक देव आमकां तदोशी करता म्हणलो संदेश दिता. देव आपणा लागीं आयिल्ल्यांक केदींच रित्या हातांनी धाडिना. दिसपडत्या जिवितांत देवाच्या विविध बेसांवांनी भरोवन ददोशी जाल्ल्या आमी ताचे परी आमच्या पेल्याक आमच्या बऱ्या करण्यांनी ददोशी करच्याक ह्या मिसाच्या बलिदाना वेळार कृपा मागून घेवया. म्हज्या भावान आनी भयणीनो, हाच्या वांजेलान जेजू एकमात्र आजाप करूंक शिसांक वापरता. जायतीं आजापां जेजून केल्लीं, पूण शिसांक ताणें आजाप करूंक वापरूना. मेल्ल्यांक जिवान करतना देवसार दवडायतना ताणें मात्र तें केलें. पूण 5,000 लोकांक हें आजाप शिसांच्या हातीं केलें. कित्याक म्हळ्यार येवकरिस्त घडचो ताचो एकच उद्देश. देखून आज आमी ह्या मिसाच्या बलिदानांत वांटो घेता तर जेजून तें शिसावर ना करयलें. संवसार आसा पर्यंत येवकरीस आसूंक जाय. ह्या पवित्र मिस्तरांत आमी भितर तरता आसतना देव म्हजे लागीं नातल्लें विचारिना. जें कितें हांव देवाक दिता तांचो तो आजाप करता. एका भुरग्यान 5 मुंडे दिले, तांचो ताणें आजाप केलें. देखून केदाडाई म्हजे लागीं कांय ना म्हणू नाका. जें कितें तुजे लागीं आसा तें देवाक समर्पिया. जावं पुरो बरें, जावं पुरो पिडा, जावं पुरो समस्या, हें सगळें जेजूक आमी समर्पण करया. म्हणजे पदकाची दूख धरून सांगात आमी म्हणया, हांव पदके सर्ववेदार देवा आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजो गुन्यांव उसरून सांगता. मनान चिंतून तोंडात उत्सरून वायट आदरून आनी बरें संडून हांवें जायतीं पदकां केल्या. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो व्हड अपराध. ह्या पासत भाग्यवंत दान संस्कार मदीं सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनंती करात, प्रार्थना मागता. सर्पद्वेदार देव आमची काकूळट करूं आनी आमची पदकां बगसून आमकां ससनाच्या जिविताक पावो.
Krista, karutka, Krista, karutka, Sonia karutka, Sonia karutka. महिमा देवा, महिमा देवा, महिमा देवा, उंचती आणि शांती नजरीचा संसारी. सर्वेश्वरा देवा, सर्विचाराया, सर्ववेदा देवा बाबा, आम्ही तुका नमस्कार करता, आम्ही तुका दिवासता, तुझ्यातून वैभवापासून आम्ही तुका वाकणता. सोनिया जेसू ख्रिस्ता, बाबाच्या एकल्या सुता, सोनिया देवा, देवाची श्रेये, तू संसाराचे पाप काढताय आमचे दापूत. तू बापाच्या उजव्या घोसात आमचे मागे मानून घे. नित्या तुम्ही प्रज्ञा सांगावी, देवा बापाचे महिमे. जेसू ख्रिस्ता, एकलोच तू पोरे, एकलोच तू ईश्वर, एकलोच तू परमेश्वर. आमेन, आमेन, प्रार्थुया. ही घडीभर तुमची त्या सवा तुमची मागणी उडा सगळ्या कोणापासून मागूंक जाय, कोणापासून ते मिसचे बलिदानाची कृपा जाय, उडास करा. सर्वेच परा तुझ्या साकरांक पाव, तुका उलो मारतल्यांक सदां दुलोबायेन वागे. तुवें आमकां रचलाय आनी तूं आमकां सांबाळताय. जें कितें बरें तें आमकां दी आनी तूं दिताय तें तूं सांबाळ. उपकार आमकां कर म्हूण मागता आमच्या सुम्या जेवता जेजू क्रिस्त वरवीं. तो करो देव तुजे सगळें पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेत आनी राजवाड चलयता सासणाच्या सासना. त्या पुस्तकांतलें वाचप. सर्वेश्वर अशें म्हणटा, तुमी ताण लागलेल्यानो उदकायशी येया. तुमचे कडेन दुडू ना तरी येया. दुडू नासता विकतें घेया आनी खाया. येया, फारीक करिनासतना दाका सोरो आनी दूद विकतें घेया. पोशान दिनात त्या वस्तूंचेर तुमी दुडू कित्याक करशितात? तुमकां दादोशी करिनात त्या वस्तूंचेर तुमची जोड कित्याक होगडायतात? सत्रायन म्हजें आयका आनी बरें खाण तुमकां मेळटलें. आनी पक्वाना खावन तुमी दादोशी जातल्यात. खाण दिवन आयका आनी म्हजेशी येया. आयका आनी तुमी जियेतल्यात. हांवें दाविदाक बसयल्ल्या आशिर्वादा प्रमाणे हांव तुमचे कडेन एक शास्त्रीक करार करतलो. सर्वेश्वराचे उतार. देवाची बडी उपकार. Am
सुमेस्तान सर्वेस्पर कितलो बरो सगळे आपले रस्ते थंय कणवाळायेन भरलोलो तुझे आत्मसोम सर्वेस्परा आमकां तुका दोशी करता सुमेस रस्नाचे दोळे तुजेर आसा आनी तूं सगळ्यांक वेळा वेळार तांचो ग्रास दिताय तुजे आत्मसोम आमकां तूं दादोशी करता तुझे आत्मसोम सर्वेस्परा आमकां तूं दादोशी करता सर्वेस्पराच्यो वाटो सगळ्यो स्थितीवर सर आपल्या करण्यांनी तो दयाळ आपणा फुलां मारतेल्या सोमेस्तान वय खऱ्या मनान उलो मारतेल्या सर्वेस्पर लागींच आसा तुझे आत्मसोम सर्वेस्परा आमकां तूं दादोशी करता तुझे आत्मसोम सर्वेस्परा आमकां तूं दादोशी करता सांत पावलून रोमागरांक बरयल्ल्या पत्रांतले वचप. भवा भयणीनो, कोण तो आमकां क्रिस्ताच्या मोगातान वेगळीं करतलो? कश्ट वा अडचणी, दगदणी, खाणा जेवणाचो वा न्हेसणाचो तांतवार, आपाय वा तालवार? जाल्यार ह्या सर्वांती जाणें आमचो मोग केला ताचे मारिफात आमी संपूर्ण जैत जोडटा. कित्याक इतलें हांव खंडीत जाणा, मरण जावं जिवीत जावं, देवदूत जावं, संभावर्त्यो शक्त्यो वा पदव्यो जावं, आतांचो काळ जावं, फुडलो काळ जावं, अंतराळ जावं, पाताळ जावं, कोणीय जावं, कितेंय जावं, जेजू क्रिस्ता आमच्या सुम्यातय आमकां मेळलेल्या देवाच्या मोगातान आमकां वेगळीं करूंक शक्य ना. सर्वेस्पराचें उतर. देवाचे उपकार सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसू. मातेव प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्थ स्नानीक जुवांच्या मोरणाची खबर आयकतच जेजू थंयचो भायर सरलो आनी एक दोणीर बसून एक वरे विंगड सुवातेक गेलो. पूण ती खबर मेळटच लोक शहरातावन पांय वाटेन हारी हारींनी ताची पाट धरून गेलो. अशें तो दोनी वयलो सतला देंवतना
थंय एकठांय जाल्लो व्हड लोकां जमो देखताच ताजे काळीज कळवळ्ळें आनी तांच्या पिडेस्तांक ताणें गूण केली. सांज जावन येतना ताजे शीस ताजीच अशी येवन म्हणाले, ही एक एकसुरी सुवात आनी वेळी उतरलो. लोकांक धाडून सोड, हाडल्यांनी वचून जेवंक कांय मेळटा जाल्यार ती मोलाक घेवंक दी. पूण जेजून तांकां जाप दिली, तांणी वेची गरज ना, तुमीच तांकां कांय पुनीत खावंक दिया. ते ताचे लागीं म्हणाले, आमचे लागीं हांगा कांयच ना, आसात म्हळ्यार फकत 5 उंडे आनी 2 मासल्यो. जेजू तांकां म्हणालो, ते म्हाका हांगा हाडून दिया. आनी लोकांक तनार बसोवंक ताणें ताकीद दिली. उपरांत ताणें ते 5 उंडे आनी 2 मासल्यो हाती घेतल्यो, सर्गाक दिश्ट लावन अर्गां दिली आनी उंडो मोड शिसांक दिले. शिसांनी लोकांक वांटले. सोमेस्त जेवण दादोशी जालें. उरलेल्या कुडक्यांनी बारादाली बर्न काडली. स्त्रियो आनी भुरगीं सोडल्यार जेवलेले दादले मनीस 5,000 जातीत. सोम्याचे शुभ वर्तमान. वाकणी तुका क्रिस्ता. आनी भयणीनो, कालच्या दिसा आमी देवाच्या उतराचेर मस्त नियाळ केल्लो आसा. आजय वांजेलाचेर हांव नियाळ दिना, फाल्यां आमकां नियाळूंक आसा. देखून आज देवाचें उतर पवित्र पुस्तक आमकां कित्याक जाय, गरजेचें म्हणलें कंटिन्यू करीन. मेरियन जॉन्स ताजें नांव, तें भुरगें, ल्हान भुरगें, ताका एक बायबल जाय म्हूण आशा. वेल्स गांवचें 1784 ते 6 वर्सां म्हणसर राखता. ताका एक बायबल जाय. ताका पॉकेट मनी दिल्ले वट्ट करून 17 शिलिंग्स, पूण तें कांय न्ही. 17 शिलिंग्स वट्ट करता. आनी एकलो थॉमस चार्ल्स म्हणसो हातान बायबल बरयतालो. त्या झाडाक प्रिंटींग प्रेस नातलें. एक बायबल मेळच्याक 26 किलोमिटर चलून ते येता आनी ताच्या घरा बगलार एक हप्तो रावता. तो म्हणटा, ताजे म्हजे लागीं एकूच बायबल आसो, हांव म्हाका तुका दिवंक जायना. तें मेळटा म्हणसर तें राव भुरगें तें इंत रावलें 17 शिलिंग्स दिवन. तें बायबल खांगून तें आयलें फाटीं. ही खबर मुगाच्यो खाली पांयांक, पूण बायबल जाय म्हाका. ही खबर सगळ्यांनी विस्तरली. आनी 1804 ह्या इसवेंत बायबल सोसायटी आराम जाली. बायबल प्रिंट करून आज सगळ्या संवसारांत बायबल विविध भासांनी, विविध गांवांनी सगळ्यांच्या हातान पावला. तर बायबल सोसायटी, म्हाका हो बायबल घेवंक 400 रुपये जाय. पूण बायबल सोसायटी ऑफ इंडिया बेंगलोर आसा, फुंक्याक दिता बायबल. सगळ्यांक मेळची म्हणजे ह्या भुरग्याची आशा. सगळ्यांक एक आमच्या गांवांत मात सगळ्या संवसारार मोगाचें न्हू. देखून आज पवित्र पुस्तकाची गरज आमकां आसा. कित्याक म्हळ्यार कीर्तन 33 काडा. तुमचो बायबल तुमी हाडला. कीर्तन 33 वर्ड्स 6. कीर्तन 33 वर्स 6. सर्वेस्पराच्या उतरान मळबाचें निर्माण जालें. ताच्या तोंडांतल्या सुवासान ताचो सगळो दाळबार उपजलो. हालेलुया, हालेलुया. सर्वेस्पराच्या उतरान एका उतरान मळप जालें आनी मळबाराचे हरये की तो उलयतना स्वास भायर येता. पळया, हांव उलयतना स्वास भायर येता. दॅट ऑल्सो सो पावरफुल. देखून देवाचें उतर उलयतना उतर मात्र न्ही, तुज्या तोंडांतल्यान तें वारें भायर येता तेंय पवित्र. देवाचें उतर वाचतना हांगासर तुज्या तोंडांतल्यान कितें स्वास भायर येता, दॅट ऑल्सो कॅन क्रिएट समथींग. देखून देवाची उतर नाटली मनशां कशीं आसतात. देव
एक दीस मातये लागीं गेलो, मातयेची रास आसली, मातये लागीं गेलो आनी म्हणलो, मातये म्हाका एक उपकार जाय. काल जाय तुका, सांग देवा, म्हाका पुरा तरेचे रूख जाय, आंब्याचे, पणसाचे, ओडाचे, ताच्याचे पुरा रूख जाय. माती म्हणाली येस. दुसरे दिसा पुरा एकाच उतरान पुरा रूख जाले. तुमचे लागीं सवाल, माती नासतना रूख आसा गी? माती नासतना रूख आसा गी? आसा, मेल्लो रूख, ताका मातयेची गरज ना. दुसरे दिसा देव उदका लागीं गेलो आनी उदका लागीं म्हणालो, उदका म्हाका एक गरज आसा. कितें गरज? म्हाका पुरा जिन्साची बांगडे, तारले, इसोण, कुत्ते आसा पळय ते सगळे म्हाका जाय. दर्यो म्हणालो येस लॉर्ड, येस लॉर्ड. आनी दुसरे दिसा पळयता सगळे एकाच उतरान जालें. उदक नासतना मसली आसा गी? आसा गी? हॅलो, आसा, सुकी मसली न्ही, ताका उदक गरज ना. हे बायबलांतली हर एक उतर म्हाका आनी तुका उलयल्लें. हें उतर तुजे लागीं नान तर तूं मनीस न्ही, मेल्लो मनीस, मोडे जीव नटलो. तूं जीव आसा त्या रुखा बरी उज्यान घालूंक लायक, त्या मासले बरी उदकांतली भायर पडली सुकता तशें. देखून आज आमकां देवाचें उतर मुखार भावन आनी भयणीनो, देव सदांय उलयलो. उत्पत्ती ग्रंथ पयल्या अध्यायान सोमारा म्हणलो अँड गॉड सेड. आनी देवान म्हळें, आनी देवा मंगळारा देवान म्हळें, बुधवारा देवान म्हळें, ब्रेस्तारा देवान म्हळें, आनी शुक्रारा देवान म्हळें, आनी शनिवारा देवान म्हळें, आनी आयतारा देवान म्हळें. 7 फावटी देवान म्हळें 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 म्हूण आसा. म्हळ्यार एवरी डे ही बिगॅन विथ वर्ड. हर एक दीस तो उलयता. आज आमी आयतारा देवाचें उतर इल्लें वाचता, घरांनी इल्लें वाचता. वैयक्तीक जिवितांत तूं देवाचें उतर वाचिनाय तर मान्ना बरी. मान्ना सकाळीं फुडें आकाशांतल्यान पडलें. निर्गमन ग्रंथ चॅप्टर 16 काढा. निर्गमन चॅप्टर 16 वर्स 20. मोयेन सांगलें तांकां, मान्ना तुमी कलेक्ट करा पूण दुसरे दिसाक दवरी नाकात. पूण ती मोयजीचें उतर आयकली ना. थोड्यांनी तें सकाळीं पर्यंत दवरलें आनी तातूंत किडी जावन घाण पडली. जर तर सर्गतान पडलें, मान्नांत किडी पडता. काल तुमी रन्नी उजो केल्लो गे तुमगेर नान्नेकांनी उजो करतात न्ही, होय? आज कितें आसा थंयसर? गोबर. कालचो उजो आज गोबर, कालचें मान्ना आज किडी. सो हांवें एक काल वाचलां देवाचें उतर, आज वाचिचें म्हूण नात चिंताय तर, ना म्हूण चिंताय तर जिवितांत किडी पडटल्यो, कुसतलोय. देखून देवाचें उतर आमकां हर एक दीस जाय. देखून उगडापन ग्रंथांत पयल्या पुस्तकांत देवान म्हळें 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 म्हूण आसा. उगडापन ग्रंथांत चॅप्टर 2 and 3 7 फावटी मौन आसा तो आयकूंक. मौन आसा तर तो आयकूंक. आनी वांजेलांत जेजू 7 फावटी कान आसा तो आयकूंक. हालेलुया, हालेलुया. देखून मुखार भावन आनी भयणीनो, Romans chapter 10 verse 9. Open your Bible and one of you please read it. Romans chapter 10 verse 9. पवित्र पुस्तक म्हणटा देवाचें उतर तुजे लागीं आसा, तुज्या वॉन्टार आसा आनी तुज्या काळजांत आसा. आसा? पवित्र पुस्तक म्हणटा तुजें देवाचें उतर खंय आसचें? तुज्या काळजांत आसचें, तुज्या सी द कनेक्शन, सी द कनेक्शन. तुज्या काळजांत आसचें आनी तुज्या वॉन्टारय आसचें. आनी हेंच आमी परगट करता. जेजूच सोमी म्हूण तुज्या वॉन्टांनी तूं परगट उशारशी जाल्यार आनी देवान मेल्ल्यान ताका उठयलो म्हूण तुज्या काळजांत सत्मनशी जाल्यार तुका सोडवण मेळटली. आमकां म्हणटा सोडवून मेळटा, सोडवून मेळटा, सोडवून केन्ना जाल्यार सोडवून म्हळ्यार देवाचें उतर तुज्या काळजांत दवरल्यार मात्र पावना. म्हाका गोत्त आसा पूण हांव उलयना. आय डोंट स्पीक टू माय चिल्ड्रन
when you do not speak the word of God, 50% तूं फक्त येताय पूण उसारी नाय. आज आमकां हें प्रॉब्लेम आसा. ल्हान क्रिस्तांव समुदायांत देवाचें उतर 3 फावटी उसारूंक आसा. उसारनात थोडी. उसारा मोगाळ भावन आनी भयणीनो, देवाचें उतर उसारा. देखून देवाचें उतर वसताना व्हडल्यान वसा. एथिओपियाचो इजडो रथार येतालो, व्हडल्यान इजाया प्रवक्तेचें पुस्तक वाचतलो. फिलीप तें उतर आयकून धांवलो तो, व्हडल्यान वाचतलो. दॅट हॅज द पावर. तर जेजून सैताना मुखार 3 फावटी उसारलें, पवित्र पुस्तकी बरोवन आसा, पवित्र पुस्तकी बरोवन आसा, पवित्र पुस्तकी बरोवन आसा. आमकां जायते फावटी सैतान दसता, आमचो वैरी आमकां राखून आसता. वेन यू हॅव द वर्ड ऑफ गॉड, तो तुज्या पागलाक मेट दवरिना. हें तुमी उडास दवरात. 18 फावटी जेजून पवित्र पुस्तकी बरोवन आसा म्हणालो. आनी जेजूक एक कश्टांच्या पासान संपडावन घालूंक थोडे आयले आनी म्हणाले एक स्त्री आशिल्ली, ती 7 जाणां कडेन लग्न जाली आनी ती मेली, आनी ती मेल्ल्या उपरांत ती कोणाची बायल? जेजून एक आन्सर दिलें. पवित्र पुस्तकी बरोवन आसा, तें 14 शतमाना पयलें बरयल्लें. रिमेंबर द वर्ड दॅट जीजस यूज्ड, कोटेड 1400 वर्ष पयलें बरयल्लें उतर ताणें कोट केलें आनी तें चलवलें. देखून तुजे लागीं देवाचें उतर आल्यार तूं केदींच जिखताय, हर एक दीस जिखताय. यू कोट इट. हालेलुया. देखून मोगाळ भावन आनी भयणीनो, देवाचें उतर वाचचें गी आयकोवचें गी, वाचचें न्ही आयकोवचें न्ही. देवाचें उतर तुका खावंक दिलां, तुका भूक लागता, तशें देवाचें उतर तुवें खायचंय. कित्याक म्हळ्यार एझेकिएल चॅप्टर 2 काड. एझेकिएल चॅप्टर 2. ओपन युअर बायबल. एझेकिएल चॅप्टर 2 वर्स 8. पूण तूं मनशा पुता, हांव तुका सांगता तें आयक. त्या विद्रोही घराण्या परी विद्रोही जायनाका. तुजें तोंड उगड आनी हांव तुका दिता तें खा. कितें दिता? पळय चॅप्टर 3 वर्स 3. ताणें म्हाका म्हळें, मनशा पुता, हांव तुका दिता तो कोवळो खावन दादोशी जा. हांवें तो केलो आनी तो म्हज्या तोंडांत मोवा भशेन गोड जालो. हालेलुया. हां, मनशान देवाचें उतर खायचंय म्हळ्यार ताका भूक लाग जाय देवाचें उतराची. म्हाका जाय, म्हाका वासी जाय, म्हाका समज जाय. आनी जायते कडेन आसा देवाचें उतर. मोवा बरी म्हाका रूच जालें. उगडापण ग्रंथ चॅप्टर 10 आसा. म्हाका ताणें कोवळो दिलो आनी तो केलो. म्हज्या तोंडांत गोड जालो, म्हज्या तोंडांत कोडू जालो, पोटांत गोड जालो. समटायम वर्ड ऑफ गॉड कॅन बी बिटर इन युअर माउथ. देवाचें उतर मोवा बरी म्हणटा. तुमी गांवांत मस्त मोव काडल्यार घरा हाडच्या पयलें तिलें साकोन येतात तेंत न्हय. आनी घरा येवन म्हणटात हें मोव भारी बरें आसा. आनी थोड्यांक सांगतात हें मोव बरें आसा. देवाचें उतर मोव तुवें साकल्यार पावना, तुज्या तोंडांत सांगजे हाडा हें उतर बरें आसा, बरें आसा. देखून मोगाळ भावन आनी भयणीनो, कुटुंबांत एक बायबल पुरोगी. आमी एक बायबल एक्झिबिशन केल्लें. सादारण 100च्या व्हड भाशे चड भाशेंचे बायबल थंय आसले. प्रोटेस्टंट बिग जे टीव्हीचो तो मालक ताचे कडेन गेलो. ताचे कडेन मस्त बायबल आले. एक सकट बायबल दिले, सोबीत बायबल. एक बायबल दिवन म्हणालो, फादर ಇದು ಮಾತ್ರ ಬೈಬಲ್ ನನಗೆ ವಾಪಸ್ ಬೇಕು. ಅದು ಕಳೆದೋದ್ರೂ ತೊಂದರೆ ಇಲ್ಲ, ಆದರೆ ಇದು ನನಗೆ ಬೇಕು. ಇದು ನಂದು ಅಪ್ಪನದು ಬೈಬಲ್ ನಾನು. ಅವರ ಮನೆಯಲ್ಲಿ ಅಪ್ಪನಿಗೆ ಒಂದು ಬೈಬಲ್, ಅಮ್ಮನಿಗೆ ಒಂದು ಬೈಬಲ್. ಅವರು ಸತ್ತರೂ ಕೂಡ ಅಪ್ಪನ ಬೈಬಲ್ ಇಡ್ತಾರೆ. ಮಕ್ಕಳಿಗೆ ಕೂಡ ಒಂದು ಬೈಬಲ್. ಆಸ್ ಇಫ್ ಯುವರ್ ಚಿಲ್ಡ್ರನ್ ಹ್ಯಾವ್ ಮೊಬೈಲ್ ಆಫ್ 20,000, ಇಫ್ ಯು ಆರ್ ಏಬಲ್ ಟು ಗಿವ್ ದೆಮ್, ಪ್ಲೀಸ್ ಗಿವ್ ದೆಮ್ ಅ ಬೈಬಲ್ ಆಫ್ 500 rupees. सुद्दां तेरसी म्हणटात. एक दीस तेरसी मनोजे एक दीस सक्कट भुरग्यां सांगाता बसा, तुमचे बायबल उक्ते करा आनी एक किर्तन वाचा, आनी एक भुरगो आनी एक किर्तन वाचून दी. दॅट इज ऑल्सो प्रेयर. दॅट इज अनदर हायर लेवल ऑफ प्रेयर. हांवें काल तुमकां तडीर रावचे विशीं सांगिल्लें. इल्लें वयर या आमी.
पहिले वैर्या मुंडगोड पाद्र्या कळिता हांव ते रेतेर दिवंक येता एकलो धाकटेर तो ताणें 3 व्हडल्यो इव्हँजलायज केल्यो पाड्याच्या गाडयेर वचून रोड नासतना आनी धाकटेर तो म्हणटा हांवें 5,000चे की सिझरेन जावनच्यो डिलिव्हरी देवाच्या उतराच्या सक्तीन नॉर्मल करचें केला तो केला ताणें ताच्या पिरगजीक म्हाका रेतेर दिवंक आपय पुराय इतर धर्माची कोणी ना रेतेर जाताना तो राती 9 जाल्या आनी आतां कुटुंबाचें मागणें म्हाका हे बायबलान दिलो हर एका थंय आल्ल्या संद्यांनी एक एक कीर्तन वाचून तें मागणें मुक्त जाताना इकरा जाल्या दॅट हॅज द टस्ट बूक म्हणटात आमी देवाच्या उतराक बूक जाय देखून म्हज्या भुरग्यांक एक बरो बायबल दिवंक नाका एक तरणाटो आसलो ताचो बापा एक ताणें MBBS शिकल्यार ताका एक बरें एक कार ऑडी कार दिता म्हळें तूं शिकून पास जाशी जाल्यार तो शिकलो हुशार जालो पास जालो घरा येताना असलो एक झीप असलो अशें बायंड असलो बूक ताका पवित्र पुस्तक दिलो त्या तरणाटे इतलो राग येयलो की ताणें कान उडयलो बापा आयन म्हाका ऑडी कार दिता म्हणलें आतां दिलें कितें बायबल तो बरो जालो हुशार जालो ग्रेस जालो आस्पत्री बांदली बापाय लागीं उलयनाटलो एक दीस बापूय सरला म्हूण खबर जाली तो घरा येवन पळयता मोन पुरो जाल्ले मागीर बाबान म्हाका आखेरी गिफ्ट दिल्लें बायबल तो खंया पळया हालतारीर आसा ताची झिप्प उक्ते करता आनी पळयता फस्ट उक्ते करता नंतर थंय 50 लाखाची चॅक आसली आमच्या भुरग्यांक हो बायबल उक्ते करून पळोवची तितली सोंसणीकाय ना भुरग्यांक सोडा आमकां देखून आज तुमचे लागीं इतलेंत म्हणचें ओपन करा ओपन द बायबल स्पीक द वर्ड ऑफ गॉड देखून देवाचें उतर म्हणटा मोगाळ भावन आनी भयणीनो हें देवाचें उतर म्हाका कितलेंय सांगल्यार उनेंत म्हणून बघता द्वितीय नियम हे मलगड्यांक सांगलां चॅप्टर 6 वर्स 6 चॅप्टर 6 वर्स 6 देवाचें उतर म्हणटा आयक इज्रायला सर्वेस्पर एकलोच आमचो देव सगळ्या तुज्या काळजान सगळ्या तुज्या आत्म्यान सगळ्या तुज्या सत्तेन सर्वेस्परा तुज्या देवाचो मोग कर ही आज हांव तुका फरमायता ती उतरां तुज्या काळजान कोसून दवर तुज्या भुरग्यांक ती परत सांग धीस इज द कमांडमेंट अँड द कव्हनंट ऑफ गॉड विथ अस तुज्या भुरग्यांक ती परत सांग तूं घरांत बसून आसतना वा वाटेर चलोन आसतना तूं न्हिदतना वा उडतना ती तांकां सांग ही एक देवाची आज्ञा फुलफील जावन स्पेशली आमच्या कम्युनिटीन तें जावना देखून मोगाचें न्हू आमच्या घरांनी देवाचें उतर वाचया देवाचें उतर उगडया वैयक्तीक जिवितांत एक म्हाका म्हजो बायबल आनी एक गजाल तुमकां सांगता आजून हांव चड उलयता आयतार जाल्यार म्हाका एक युरोप टुराचें अवकाश आसलो हांगा हांव येतानंतर म्हज्या मतींत आसलें हांव खंयच्या गांवाक येता त्या सगळ्या गांवांचे भाशेचे बायबल हाडिचे म्हणून हांवें दुसरें कांय हाडूना म्हजें सांगत आसलें आनी सकड हाडलें तेंचे वस्तू मेमोरी सोबी संगती बॅगां पुरा हांव पाटी येताना सूट घेता 21 भाशेचे बायबल हाडलाय म्हजी आज ती एकच जें कितें पॉकेट मनी म्हणून हांव व्हरून गेल्लो तांतून हांवें सगळ्या भाशेचे बायबल म्हजे लागीं आसा आमच्या घरांनी शोकेज आसा कन्नडा बायबल दवरयत हिंदी बायबल दवरयत आमच्या मेळटा मलयाळम बायबल दवरयत तुका वाचूंक येवचो ना बट दॅट इज द पावर भुरगीं पळयतलीं म्हज्या माबाक बायबलाचो मोग आसलो म्हज्या भावाक बायबलाचो मोग आसलो तुज्या घरा तुज्या आवय बापायचो बायबल आसा दॅट इज अ ब्लेसिंग देखून पवित्र पुस्तकाचो मोग आमच्या काळजांत आमी घालया देवाक सत मानता
उजवाडातावन उजवाड खऱ्या देवातान उजलो करो देव तो देवातावन जल्मला ताका रुसूंक ना बापाच्या सैम वाचो ताजे वरी सर वस्तू केल्यात आमा मनशां पसोत आनी आमचे सोडवणे पसोत सरगार तावन तो देवलो आनी पवित्र आत्म्या वरवीं हांव कारवरीचे उदरी ताणें कूड घेतली आनी तो मनीस जालो आनी आमचे पसोत पोंत किलो ताका कुसार मारलो ताणें कश्ट मरण सोंसले आनी ताका निकी पिलो आनी पवित्र पुस्तका प्रमाणे तिसरे दिसा तो पुनर्जिवान जालो सरगार चडलो आनी बापाच्या उजव्याक बसला जिव्यांचे निमेल्यांची मुनसुबी करूंक वैभवान तो परतून येतलो आनी ताच्या राजवडकेक शेवट आसचो ना आनी पवित्र आत्म्याक सत मानता बापा आनी पुता तावन निप्स जाला बापा आनी पुता बराबर ताका समसरको नमस्कार आनी महिमा फावो प्रवाद्या वरवीं तो बुरयलो एकेच पवित्र कॅथोलीक आनी धर्म तवरी स्थापलेले सभेक सत मानता पथकांच्या बक्षणे खातीर एक पवित्रान आसा म्हणून मानता आनी मेल्यांच्या पुनर्जिवनपणाक आनी सस्नाच्या जिविताक विश्वासून रावता आमेन. हो आनी भयणीन आमची मागणी आमची तेसवा सर्गीच्या बापा हुजीर आमी समर्पण करया. सर्गीच्या बापा पवित्र सभेच्या मुखेल्यांक आपणा ताबेन आसच्या बावडत्यांक देवाच्या उतरान दादोशिकाचे जबाबदारेन उर्बेन बर म्हण मागता. तुमची जबाब बापा आमचे मागणे आय. बापा आमचे मागणे आय. आमच्या देशाच्या फुडाऱ्यांनी कसलोच भेदभाव नासता सर लोकांक सामाजीक आनी आर्थीक रितीन दादोशी करीशे तांची मनां उजवाडाय म्हण मागता. बापा आमची मागणे आय. परगांवांत वावर करच्या सर आमच्या कुटुंबाच्या साद्यांक तुका समर्पिता. कुटुंबाच्या बरेपणाक तांणी काडचो त्याग तूं आशिर्वादीत कर. तांच्या वावरा तळार तांकां राखून सांबाळ म्हण मागता. बापा आमची मागणे आय. फिरगस कुटुंबांतल्या सर आमच्या भुरग्यांक तुका समर्पिता. तांच्या बाळपणार तांची मेटां तूं सांबाळ. तांणी तांच्या वडिलां विदेश जावन चलून क्रिस्ती मावल्यांनी भरलेले जिवी जियोवन फिरगस कुटुंबाचो अलंकार जावन वाडोवन येवच्याक तुजो आदार मागता. बापा आमची मागणे आय. सर आमच्या युवा जनाक बरो फुडार लाभय. एकसुरपण बेकारपण मानसीक वत्ताड वायट संवयो तसले जिणेचे कस धैर्यान फुड करूंक जाय आसची दैवीक मजत तांकां दी म्हण मागता. बापा आमची मागणे आय. ह्या येवकरिस्ताच्या मेसा बवारी हजर जाल्ल्या आमी जेजूची कूड आनी रगत सेवन दादोशी जावन आमच्या पेल्याक आमच्या बऱ्या करण्यांनी दादोशी करूंक तुजी कृपा दी म्हण मागता. बापा आमची मागणे. सगळींच्या बापा ही आमची मागणी. हे तरेन देवाच्या उतराचो मोग कितें म्हणून आमी समजून घेतला. देवाच्या उतराची सकत कितें म्हणून समजून घेतला. देवाच्या उतराक वर्त स्थान आमच्या जिवितांत दिवंक आनी आमच्या भुरग्यांच्या शिकपाचेर आमच्या कृशीचेर तुजें प्रसाव घाल. आमी मागता तुजे पुता जेजूचे नांवी. रेतिरेच्या खर्चा बाबतीन दान दिवंक मन आसल्यानी इजमॉलाच्या फोंड्यांतच आज ह्या भल्या मिसाच्या बळार तुमी घाल. आशीर्वादित मोगान तुझ्या दिवस जीवन आमचे नंदन कर. स्वीकार स्वीकार कर बाबा आणि मोगान दिगाव तुझा. आशीर्वादित कर मोगान तुझ्या दिवस जीवन आमचे नंदन कर. या सर्व पासनी
जागा आमार तुका ये बाबा. म्हज्या भावान आनी भयणीनो, तुमी अर्पिल्या ती त्यागाची खाणी आनी उंड्या वयनाचें अर्पण देवाक मानत आसलें जावं म्हूण तुमी मागात. शासनातले बलिदान आपल्या मनाचे नेहमी आमच्या नित्य सेवेचा देवा सर्वेश्वर मानले. सर्वेस्परा प्रसन्न जावन ही देणी पवित्र कर. तुका आमी आतां भेटयता ते बलये वरवीं आमीच तुका सदां ओपलेलें बलिदान जावंक नेरमी की आमी मागता तुज्या पुता जेजूचें नांव. सर्वेस्पर तुमची सवय आसूं, तुमचे सवय आसूं, आमची काळजां उबारूया. आमी ती सर्वेस्परातय उबारता. सर्वेस्पर आमच्या देवा दिन बसूया. वर्ष आमी करूंक पावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सर पदवेदार आणि ससनाच्या देवा, सर्व कडेन सर्वतय जेजू क्रिस्त आमच्या सोमिया वरवीं आमी तुका दिन वासूंक पावो. हो कायदो नितीसो आनी आमच्या फायद्याचो. पातकी मनशाची दया करून ताणें ओंकार मरयेतान जल्म घेतलो. खुर्साचें मरण सोसून ससनाच्या मरणांतली आमकां सोडयली आनी मरणांतलो पुनः जिवन जावन ससनाचें जिवीत आमकां दिलें. देखून आतां देवदूतां बराबर आनी सर्गींच्या सरदारबारां संगती तुज्या महिमेचें कीर्तन आमी निरंतरी गायता. देवाचो सर्वेस्पर तूं, सर्गानी संसार भरा तुझ्या वैभवान. सगळी तुकाचें, सगळी तुकाचें. सर्वेस्पराचे नावी येता ताकाचें. सगळी तुकाचें, सगळी तुकाचें. बापा करूस तुम पवी, तुन सगळ्या पवित्रपणाची जर तुझ्या पवित्रत्म्यांक घडोवन देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सोमिया जेजू क्रिस्तची कूड आनी रगत. आपलेच कुशेन कश्ट मरण सोसूंक वेच्या आदी ताणें उंडो घेतलो. तुका दिन वासून तो मोडलो, तो आपल्या शिसांक दिलो आनी मुळे. हो तुमी सोमेस्त घेयात आनी खायात, ही म्हजी कूड तुमचे पसोत समर्पूंची. तसपरे जेवण जाता आसतना कांच घेतली, तुका नव्यान दिन वाचलो, ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळे तुमी सोमेस्त घेयात आनी हंतले पियेयात. ही म्हजे रक्ताची काल्स, नव्या आनी ससनी कराराचे हें रगत. पत्कांचे बक्षण मेळच्याक तुमचे पसोत आनी सोमेस्त मनशा पसोत तें बरवतलें. हे म्हज्या उडासाक करा. भावार्थाचो गुट परगटुया. तुझे मरण आणि समयंता, तुझे पुनरुत्थान
जीवन पाव आम्ही परगटा तुझ्या येण्या सोम्या जेजू आम्ही अत्रेका. बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनः जिवनपणाचो आमी भक्तीपणी उडास करता आनी हो जिवीत सवंड आनी सोडून जी काळ तुका आमी समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां आज तुवें फावो केली देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कूड आनी रगत सेवतले आमी सोमेजता. पवित्रत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा आख्या पृथ्वीचेर विस्तारलेले तुज्या पवित्र सभेस उडास कर. लिओ आमच्या भाग्यवान बापा आनी पिटर पावल आमच्या गोवळे बापा आनी सगळे याजकी वर्गा बराबर तिका प्रिती मोगांत वाडय आनी आमच्या कुटुंबांनी पुनर्जिवनपणाचो बरवस धरून मेल्यांत ते आमच्या मलगड्यांची आमच्या भावा भयणीची तूं काकुळत कर. तांकां आनी जे इश्ट गतीन मेल्ले सोमेजता तुजें परजडीत मुखामळ पळोवंक फावो कर. हांगासर एकठांय जाली आमा सोमेजताची आमच्या भुरग्यां बाळांची तूं दया कर म्हूण आमी मागता. आमकार मरे देवाचे माये संगती सांत सपती भाग्यवान धर्मदूत आनी सर्व काळी तुका मानवल्या त्या सगळ्या भक्तां बराबर सस्ताच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या संगता तुजी महिमा गावंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्याच जेजू वरवीं त्याच जेजू संगता त्याच जेजू थंय पवित्रत्म्याच्या एकपणा सरपदवेदार बापा संबंधन आनी वैभव तुका ससनाच्या ससना. आमेन आमेन आमेन. जेजून आमकां मागोवंक शिकयला देखून हे मागणी आतां आमी म्हणटा धैर्य घेवन मागोया म्हणून. आमकां ही मागणी म्हणून धैर्य जाय न्ही जाकी धैर्य घेवन हे मागणी आमी मागया. आमच्या बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं. तुजे कुशी सकाळ जाता तशीच संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे सुकलेल्या बक्षिता तशी आमची पातकां भोगोस आनी आमकां ताळेन पडोवन दिनाका पूण वायटांतले आमकां निवार. सुरस्परासर वायटांतले आमकां तूं निवार दया करून हे जिवितांत सवस्काय आमकां दी. सर्गींचे भाग आनी आमच्या सोडून जेजू क्रिस्त जे येणे बरोवशे नत्रेकतल्यांक आमकां तुजे उदार काकुळतीन सर्व पातकांतली सुटय आनी सर्व आकांतांतली वाटय. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुजें धर्म म्हणलें तुमकां शांती दवरता आनी म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुज्या पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती देन एकवटान सांबाळ. तूं जियेताय आनी राजभट चलयताय ससनाच्या ससनाक. सोम्या जेजूची शांती सदां काळ तुमचे सोबे आसूं. एकामेकाक आमी शांती दिली. देवाची शिणे संसाराची पाप काटेले आमची काकूळ कर. देवाची शिणे संसाराची पाप काटेले आमची काकूळ कर. देवाची शिणे संसाराची पाप काटेले आमकां शांती दे. जेजू क्रिस्त देवाची शेडी संवसाराचें पाप काडटा ती शेडीच्या जिवनाक आपण लाभलेली आज आमी सर्व सुभागी. तुका जेजू संतोषान जमल्या स्वागत करू तुका राखून रावल्या. तू आमच्या बिडारा दवर आमकां सदां तुज्या गोपान. तुका जेजू संतोषान जमल्या
स्वागत करून तुका राखून रावल्या लेगी तू आमच्या बिडारा दवर आमकां सदां तुज्या गोपान जीविताची कांटू अज्ञाची पोषण आत्मा सोबताय दैवी जीवन तुझे सदांनी आमकां दैवी जीवन वर आमकां तुझे सदांनी आमकां देवी जीवन वर आमकां सेव देवा आमच्या मोगाळ बापा ह्या सर्गींच्या देण्या वरवीं तुवें आमकां नव्या जिवान आनी गटायन भरलां सर्गींचे वाटेर सदांच आमकां राख आनी अशें सस्नाच्या सुखाक आमकां पावय हे आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी आमेन. बसात. वेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मा आपलो आशिर्वाद तुमचेर घालूं वचून या क्रिस्तचे शांतीन तुमकां धाडता देवाचे मोडुकार वचून या म्हणे आमची माय तूं